बोमगच्या इष्टनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा सर्व कर्मेलीत याजकांचे नांवें तुमकां आयच्या दिसाचे प्रणाम पटयता. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जुनाची 7 तारीख सद्या काळाच्या 10व्या हप्त्याचो सोमार. आम्ही आज सा बार्तोलोमेवाचो भाग्यवंत ॲन एक कर्मेलीत माद्र हिचो उडास काडटा. 1549 इस्वेंत स्पेनांत जल्मली ती 1626 इस्वेंत त्याच देशांत ती अंतरता. भोवन निबडिनो आज तावन पयल्या वाचपांत आमी सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचपां नियाळतले. तुमकां कळीत आसा, आदल्या हप्त्यांत आमी पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या तोबिताच्या पुस्तकांतली वाचपां नियाळ्ळी. आज तावन मुखल्या 12 दिसांनी आमी नव्या तेस्तामेंतांतल्या सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतली वाचपां नियाळतले. तशेंच वांजेलांत मातेवाचो वांजेल आमच्या नियाळाक दिला आनी हो मातेवाचो नियाळ आज 8 बागींतावन सुरू जाता. जेजून दोंगरा वयर दिल्लो प्रसंग 8 बागींतावन सुरवातून मुखार वता. आमी हांगा कार्मेल प्रेरणांत पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रामाणीक प्रयत्न करया. कित्याक वांजेल आमकां जायत्यांक कळीत आसा, जायते शर्माव शिकोवन ताचे वयर आयकूंक मेळटा, पूण पयल्या वाचपाचेर वांजेल सोडून पवित्र पुस्तकांतल्या हेर पुस्तकांचेर जाणवाये शर्माव नियाळ आयकूंक मेळचे उणे. त्या देखून हांगा कार्मेल प्रेरणांत पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करता. तर आतां आयचें वाचप आमी वाचया, त्या उपरांत ताचे वयर नियाळ आनी समजुनी जोडूंक प्रयत्न करया. सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 1 बोळ 1-7 पर्यंत. पावलान देवाचे कुशे वरवीं जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्यान आनी आमच्या बाबा तिमोथीन कोरिंथ शारांत आसलेले पवित्र सभेक आनी आकाया प्रांतांत जियेतल्या सगळ्या देवाच्या लोकांक बरोवचें. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. सदैव जावं देव आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुळतीचो बाप आनी सर्व बुजवणेचो देव. आमच्या खंती दुखींनी तोच आमकां बुजवण दिता. देखून ताचे तावन आमकां लाभलेले बुजवणे मरिफात सकट तरांच्या कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक बुजोवंक आमी सकता. जशें क्रिस्ताच्या कश्टांनी उदंड मापान आमी वांटेली जाता, तशें क्रिस्ता वरवीं बुजवणे आनी बाचावे खातीर. आनी आमकां बुजवण लाभता जाल्यार तें तुमकां बुजवण हाडचे खातीर आनी आमकां मेळ्ळेले कश्ट तुमकांय मेळटना ते सोसूंक धैर्य आनी घटाय मेळचे खातीर. तुमचे विशेंतलो आमचो भरवोसो बिलकूल हालचे बरी ना, कित्याक आमच्या कश्टांत तुमी वांटेली जाल्ले बरी आमकां मेळटा, ते बुजवणेंती तुमी वांटेली जातेल्यात.
देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, ह्या वाचपाचो संदेश समजूनच्या पयलें सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रा विशींत आमी समजोचें. कित्याक केन्ना आमकां बॅकग्रावंड नॉलेज आसा वा ह्या पत्रा विशींत जेराल समजुनी आसा, तेन्ना त्या पत्रांतल्यो संगती विशय आमकां समजूंक सुलाभ जाता. एका रितीन ही बायबल क्लास आसली. आतां ह्या पत्राचे बरयणार कोण? सांपावल एकलोच चुकी वा ताचे सांगता दुसरो कोणी आसा? भोवन आनी भयणीनो, ह्या पत्राचे बरयणार दोग जण. कोण परा? पाऊलान आनी आमच्या भावा तिमोथीन कोरिंथ शहरांत आसलेले पवित्र सभेक बरोवचें पत्र. ह्या वाचपाच्या सुरवेच्या वळींत आसा. तर सांपावलो आनी तिमोथी सांगाता मेळोवन हें पत्र बरयतात. आतां हें पत्र मात्र न्हय, ह्या दोगांनी सांगाता मेळोवन 6 पत्रां बरयल्या. खंयची परा? एक कोरिंथकारांक दुसरें पत्र, फिलिपीकारांक बरयल्लें पत्र, कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र, तेसलोनिकाकारांक बरयल्लीं 2 पत्रां. अशें वट्टू 6 पत्रां पाऊलान आनी तिमोथीन सांगाता मेळोवन बरयलेलीं जावन आसात. सांपावलो विशयंत आमी जायतें आयकलां. तर ताचे सांगाता पत्र बरयल्लो हो तिमोथी कोण? तिमोथी सांपावलोच्या दुसऱ्या मिसांव पयणांत ताचे सांगाता काम केल्लो व्यक्ती. मात्र न्ही, कोरिंथांत क्रिस्ती समुदाय स्थापन केल्ल्या वेळार पाऊल सांगाता हो तिमोथी आसलो. म्हणटच कोरिंथाच्या लोकांक ह्या तिमोथीची बरी वळख आसली. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र आमी घेतलें जाल्यार थंयसर कोरिंथाच्या शहरांत आसले जायते समस्ये परिहार करचे प्रयत्न सांपावलो करता. ते पत्र तुमी वाचलें जाल्यार थंयसर बोंब्या पुजे विशयंत एक सवाल विचारलेले आसा. धर्मदूतांच्या हक्का विशयंत सांपावलो लोकांक शिकयता. लग्ना विशयंत थंयसर सवाल विचारलेले आसा. व्याभिचारा विशयंत सवाल विचारलेले आसा. मात्र न्ही, पवित्र युकरिस्ता विशयंत वा सुम्याच्या जेवणा विशयंत थंयसर सवाल विचारलेले आसा. स्त्रियांनी कशें चलजें तांणी मातें धांपिजें की ना, अशें थंयसर जायती क्वेश्चन्स आसली, सवालां आसली वा समस्या आसले. त्या समस्यांक सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत जापी दिल्यात. आतां जापी दिल्ले उपरांत सांपावलो कितें करता म्हळ्यार तिमोथीक थंयसर धाडटा. जे कितें ताणें ताच्या पयल्या पत्रांत बरयल्लें ह्या लोकांनी पाळ्ळांगी नांगी म्हूण पळोवचे खातीर तिमोथीन ताका थंयसर धाडलेलें आसा. त्या उपरांत पाऊल तिताक धाडटा, टायटस, ताचो प्रतिनिधी जावन कोरिंथाक वचूंक आनी जे कितें ताणें तांकां शिकयलां, जे कितें ताणें तांच्या समस्यांक परिहार दिला, ते पाळटात की नांगी म्हूण पळोवचे खातीर तिताक धाडचें प्रयत्न ताणें केला. फर्स्ट ताणें तिमोथीक धाडलें, दुसरें ताणें तिताक धाडलें जावन आसा. आतां हें पत्र केदळा बरयलें? सांपावलून आनी तिमोथीन सांगाता बसून हें ताच्या तिसऱ्या मिसांव पयल्या वेळार बरयलेलें जावन आसा.
खंय तावन मासादोनिया तावन ग्रीसांत आसचें म्हळ्यार ग्रीसच्या उत्तरेक आसचो एक जागो मासेदोनिया. ह्या मासेदोनियेतावन कोरिंथकरांचें दुसरें पत्र सांत पावलान बरयलेलें जावन आसा. मासेदोनियांत तो कितें करतालो? मासेदोनियांत ताच्या दुसऱ्या मिसांव पयल्या वेळार ताणें स्थापलेल्या इगर्ज भेट करतालो. आतां बिस्पाची गवळीक भेट म्हूण तुमी आयकल्या मो. बिस्प फिरगजेक भेट दिता, लोकां लागीं याजक लागीं समालोचन चलयता, हाका आमी गवळीक भेट म्हणटा. तशेंच हांगासर सांत पावलो ताणें स्थापलेल्या मासेदोनियेच्या पवित्र सभेक तो भेट दिवंक गेल्लो, एका रितीन गवळीक भेट म्हणयेत. आनी त्या भेटे वेळार ताणें हे कोरिंथकरांचें दुसरें पत्र बरयलेलें जावन आसा. सो येदोळ आमी हें पत्र कोणें बरयल्लें, केदाळा बरयल्लें, कोणाक बरयल्लें, कित्याक बरयल्लें म्हणून समजून घेतलें. आतां आयच्या वाचपाक आमी या. आज आमी वाचल्लें वाचप ह्या पत्राची सुरवात, इंट्रोडक्शन. अध्याय 1 बोळ 1 तावन 7. हाचे की मुखार आमी गेल्या जाल्यार वोळ 1 तावन 11 पर्यंत आमी घेतलें जाल्यार आमच्या नियाळाक आसात खाली 7 वळी म्हणून आसत मात्र, पूण 11 वळी म्हणून आमी घेतलें जाल्यार तें पाऊलुचें एक इंट्रोडक्शन. आमी एक कागद बरयता आसतना ताका एक इंट्रोडक्शन आसा न्ही. मोगाळ धाडटुकू तुज्या मोगाळ भावान बरोवचें कागद, हें कागद पावतना तूं बऱ्या भलायकेन आसतलोय म्हणून हांव पातयेतां. उपरांत जें कितें तुका सांगूंक आसा तें सांगचें. सो ह्या पत्राच्या सुरवेक इंट्रोडक्शन, सुरवात म्हणटात. तशेंच दुसऱ्या पत्र घेतलें जाल्यार म्हळ्यार कोरिंथकरांक बरयल्लें दुसरें पत्र आमी घेतलें जाल्यार ताच्यो सुरवेच्यो वळी कितल्यो? 11 वळी. त्या पत्राचें इंट्रोडक्शन जाता. पत्राचें इंट्रोडक्शन वा प्रस्तावन जाता. आनी सांत पाऊलुची पुरा पत्रां घेतलीं जाल्यार असल्याच रितीचें इंट्रोडक्शन थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. कितें म्हळ्यार इंट्रोडक्शन एक वेवस्थीत रीत, न्ही कन्व्हेन्शनल फॉर्म. हर एकलो कागद बरयतना त्याच रितीन बरयता. तशें सांत पावली एकच रितीची प्रस्तावनाची उतरां तो थंयसर वापरता. सुरवेच्या 2 वळींनी म्हळ्यार 1 तावन 2 वळींनी थंयसर ग्रीटिंग आसा. ग्रीटिंग तो नामान करता. 3 तावन 7 म्हणसर थंयसर एक बेसांव आसा, ब्लेसिंग. आनी 8 तावन 11 तें आईच्या वाचपांत येवना, पूण उडास दवरा. 8 तावन 11 म्हणसर थंयसर थँक्स गिविंग आसा, अर्गां आसा. सो सांत पाऊलुच्या ह्या पत्राच्या सुरवेच्या 11 वळींनी फस्टाक थंयसर ग्रीटिंग आसा, नामान आसा, प्रणाम पटयता तो. दुसऱ्यान थंयसर ब्लेसिंग आसा, एक बेसांव आसा. आनी तिसऱ्यान थँक्स गिविंग, थंयसर अर्गां दिवचें आमकां वाचूंक मेळटा. आतां आमी आईच्या वाचपाक येवया. सो हे विशयी तुमी मुखल्या दिसांनी नियाळ सुरू करच्या पयलें मोतीक हाडूंक जाय. एका कानान आयकून आनी एका कानान सोडचें न्हय. आतां पळया, पाऊलान देवाचे कुशे वरवीं जेजू क्रिस्तचो धर्मदूत जाल्ल्यान आनी आमच्या भावा तिमोतीन कोरिंथ शारांत आसलेले पवित्र सभेक आनी आकाया प्रांत्यान जियेतल्या सगळ्या देवाच्या लोकांक बरोवचें. सो हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार सांत पाऊल ताची वळख दिता. म्हळ्यार हें पत्र कोण बरयता म्हूण तो सांगता. तशेंच कोणाक बरयता म्हूण तो सांगता. तो म्हणटा पळया, पाऊलान
देवाचे कुशे वरवीं जेजू क्रिस्त असो धर्मदूत जाल्ल्यान. सो ताच्या स्वंत कुशेन तो धर्मदूत जाल्लो न्ही, बगार ताका जेजून आपयल्लो. त्या देखून तो म्हणटा पळया, देवाचे कुशे वरवीं जेजू क्रिस्त असो धर्म जाल्लो कोण? पावलो. सो तो कोण? ताचे नाव कितें म्हूण तो सांगता आनी उपरांत म्हणटा पळया, आमच्या भावा तिमोथीन. सो तिमोथीक तो आमचो भाऊ म्हणटा. तर ह्या पत्राचे बरयणार पावलू. पावलू कोण? देवाचे कुशेन जेजूचो धर्मदूत जाल्लो. दुसऱ्यान तांचो भाऊ तिमोथी. सो कोण हें पत्र बरोवचें म्हूण तो सांगा लागलो फर्स्ट सेंटेन्सान. उपरांत तो म्हणटा कोणाक पत्र बरोवचें गे म्हूण. तो म्हणटा पळया, कोरिंथ शहरांत आसलेले पवित्र सभेक आनी आकाया प्रांतांत जियेतल्या सगळ्या देवाच्या लोकांक बरोवचें. कोरिंतांत तशेंच आकाया प्रांतांत आसच्या सगळ्या लोकांक हो पत्र बरयता. सो ह्या फर्स्टच्या सेंटेन्सांत कोण कोणाक कित्याक पत्र बरयता म्हूण तो सांगा लागलो. कोण कोणाक पत्र बरयता म्हूण, कित्याक म्हूण मुखार येता. जायत गी. उपरांत आता पळया, देवा आमच्या बापाची आनी सौम्य क्रिस्तची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. सदैव जावं देव आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुळतीचो बाप आनी सर्व बुजवणेचो देव. सो एका रितीन हांगासर बेसांवाची उतरां आसात. मुखार 3 ते 7 वळी म्हणसर म्हळ्यार ह्या वाचपाचो दुसरो वांटो तोचो बेसांवाचो वांटो, ब्लेसिंग्साचो वांटो. सो हांगासर तो कितें म्हणटा पळया, देवा आमच्या बापाची आनी सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. हांगासर पवित्र आत्म्याचें नांव ताणें उल्लेख करूं ना, पूण त्रित्वेच्या दोगां व्यक्तीची नांव ताणें उल्लेख केला. आनी असलो नामान असलें एक बेसांव ताच्या हर एका पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी हींच उतरां मिसाच्या वेळार याजक लोकांक बेसांव दिवन म्हणटा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे सांगलेले उपरांत मिसाच्या सुरवातेर याजकान म्हणची ती दुसरी उतरां हींच जावन आसात. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तर ती याजकान लोकांक उद्देशून म्हणची उतरां खंय तावन काडल्यांत? सांव पावलोच्या पत्राच्या सुरवेच्या भागातावन काडल्यान. पळया कितल्यो संगती आमकां ह्या वाचपांत शिकूंक मेळ्ळे म्हूण. आता आईच्या वाचपाच्या संदेशाक आमी येवया. आता हांगासर तो मुखारून म्हणटा पळया, तो काकुळतीचो बाप आनी सर्व बुजवणेचो देव. आमच्या कंती दुखींनी तोचो आमकां बुजवण दिता. ताचे तावन आमकां लाभलेले बुजवणे मरिफात सकड तरांच्या कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक बुजोवंक आमी सकता. हांव सगळें परतून वाचिना, कित्याक म्हळ्यार आमी येदोळच वाचला. पूण हांगासर हांव कितें सांगूंक आशिता म्हळ्यार, हो बुजवण म्हणलो शब्द ह्या वाचपांत 10 फावटी आमकां आयकूंक मेळटा. ह्या वाचपांत 3ऱ्या वळीतावन 7व्या वळी म्हणसर बुजवण म्हणचो शब्द आमकां 10 फावटी आयकूंक मेळटा. हांवें तुमकां आतां थोडी वाक्यां वाचली. आतां बुजवण म्हणटना हो शब्द तितलो एक बरो लागना आमच्या कानाक. कितें म्हळ्यार बुजवण म्हणटना आमकां उडास येवचें रडणें, न्ही? दुखेस्तांक बुजवण, रडतेल्यांक बुजवण म्हणून
आमी चिंतता त्या देखून ताचो अर्थ इल्लो नेगेटिव्ह जाता पूण इंग्लिशांत बुजवण म्हणच्या शब्दाक इंग्लिश बायबलांत एनकरेजमेंट म्हणा एनकरेजमेंट सो एनकरेजमेंट म्हणचो शब्द इल्लो पॉझिटिव्ह आसा बुजवण म्हणचो शब्द इल्लो नेगेटिव्ह आसा एनकरेजमेंट म्हणच्या शब्दाक डिक्शनरींत आमी पळयलें जाल्यार असले अर्थ आसात उत्तेजन दिरावणी म्हळ्यार धैर्य दिवचें प्रोत्साव उर्बा आनी धैर्य पळया हे सकट शब्द पॉझिटिव्ह आसात नेगी उत्तेजन दिरावणी न्ही दिरावणी धैर्य दिवचें प्रोत्साव उर्बा आनी धैर्य आमी हे अर्थ घेवया आता हांवें म्हळें आईच्या वाचपांत प्रत्येक जावन 3 तावन 7 वळी म्हणसर एनकरेजमेंट म्हणचो शब्द आसा 10 फावटी तर ह्या शब्दांत कितेंगी आमकां सांपावलू सांगूंक आशेता कितें तें आमी समजूंक प्रयत्न करया आमी आमच्या कुटुंबाक या कुटुंबांतलो अनुभव आमकां आईचें वाचप समजूंक आदार दितलो तुमी जे कितें हांव सांगूंक वेता हाचो अनुभव केला आसतलो तुमी जावन वा हेरांनी अशें करचें तुमी पळयलां जावंक बरो आतां भुरगें सोलोवंक शिकतना मेटां काडूंक शिकतना आवय बापूय त्या भुरग्याक मेटां काडूंक शिकयतात आदार दितात नेगी एका पोंतार आवय भुरग्याक काडून बसल्या म्हळ्यार भुरग्याक धरून भुरगें उबें रावलां भुरग्याक धरून आवय बसल्या आनी त्या भुरग्याच्या मुखार बापूय बसला आनी बापायन कितें केलां ताचे हात मुखार धरल्यात मुखार अशे ओड्डायल्यात म्हणटा आमी वा मुखार धरल्यात आनी हो बापूय कितें करता भुरग्याक आपणा लागीं आपयता वयगी आपणा लागीं आपयता आनी थंयसर आवय भुरग्याक सोडचें प्रयत्न करता सो हांगा बापूय भुरग्याक आपणाशें आपयता आनी थंय आवय त्या भुरग्याक सोडचें प्रयत्न करता आतां ह्या एका संदर्भार भुरग्याक सोलोवंक सुमार कळीत ना पूण सोलोवंक शिकते आसा मात्र जाल्यारय त्या बापायन सांगलेल्या उतराचेर पातयेवन आनी बापायन दिवच्या त्या उत्तेजनाचेर पातयेवन भुरगें कितें करता धैर्यान मुखार मेट काडटा न्ही भुरग्याक बापूय आपयता कोंडाटोकर धैर्य दिवन आनी भुरगें धैर्यान मेटां काडटा आनी बापायशी येता चड मेटां काडूंक बापूय सोडना सुरवेर जाल्यार 1-2 मेटांच तितलें जाताना भुरगें पडोंक जाता म्हणटना बापूय धरता न्ही पूण बापायच्या त्या उतराचेर पातयेवन भुरगें कितें करता मुखार येता बापूय जावं पुरो आवय जावं पुरो वडिलांच्या उतरांचेर पातयेवन भुरगें मुखार मेट काडटा आनी हें प्रॅक्टीस जाता जाताना कितें जाता मागीर भुरगें सोलोवंक शिकता आनी उपरांत कितें करता आवय ना जाल्यार बापूय भुरग्याचो हात धरून भुरग्याक चलयतात भुरगें पडलें जाल्यार भुरग्याक वयर उखलतात पोटलून धरतात उमे दितात आनी भुरग्यान पडुल्ले मुखांतर जाल्ली ती दूख विसरोवचे प्रयत्न करतात आनी अशें भुरग्या सांगाता मेटां काडन भुरग्याक सोलोवंक शिकयतात आनी चलच्या त्या प्रयत्नांत आवय बापूय कितें करतात भुरग्याक उत्तेजन दितात
भुरग्याक प्रोत्साह दितात, भुरग्या ते चलचे खातीर उर्बा हाडयतात आनी भुरग्या ते धैर्य भरतात. सो आतां तुमकां समजता की हांगासर जे कितें पाऊल आमकां सांगूंक वेता तो संदेश. भोवन न्ही भयणीनो, São Paulo म्हणालो, देव जावन आसा सर्व बुजवणेचो देव. ते बुजवण म्हणलो शब्द काडना आमी उत्तेजनाचो देव म्हूण घालया वा प्रोत्साहाचो देव म्हूण घालया. देव जावन आसा सर्व उत्तेजनाचो आनी प्रोत्साहाचो देव. सो आतां प्रोत्साह म्हळ्यार कितें, उत्तेजन म्हळ्यार कितें म्हणचे आमी त्या घरच्या एका दृश्यातावन समजून घेतले. आता हो प्रोत्साह वा एनकरेजमेंट म्हणचो शब्द खंयच्या भाशेंतावन आयला? ताचे मूळ ग्रेक भाशेंत आसा. ग्रेक भाशेंत. आनी ग्रेक भाशेंत हाका पाराक्लेयो म्हणटात. पाराक्लेयो म्हूण. पाराक्लेयो म्हळ्यार अर्थ कितें? टू कॉल बाय द सायड ऑफ. टू कॉल बाय द सायड ऑफ म्हळ्यार तुज्या बगलेक रावच्याक आपोवचें. आतां चिंतया, तूं मस्त अस्कत जालाय आनी तुका आतां धाकट्यार लागीं वचोंक जाय, पूण एकल्याकच वचोंक तुका धैर्य पावना. त्या देखून तूं कितें करताय? आनी एका व्यक्तीक तुज्या बगलेक आपयताय. जावं पळय तुज्या दादल्याक, जावं पळय तुज्या स्त्रियेक, वा जावं पळय तुज्या भुरग्यांक, वा कोणी ना जाल्यार शेजाऱ्याच्याक, ये आमी आस्पुत्रेक वचोन येवया. म्हळ्यार तुका तो व्यक्ती आदार दिता, मजत दिता, तुज्या बगलेन रावता. आतां होचो शब्द जेजूनी वापरलेलो आसा. प्रत्येक जावन जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 14 वळू 16, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 16, थंयसर तो कितें म्हणटा पळया. तो वळ हांव बापा लागीं मागतलो. तो वळ हांव बापा लागीं मागतलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो तुमकां एक पाराक्लेयो दितलो. पळय हांगासर जेजून तोच शब्द वापरला. ग्रीक भाशेंत पळय थंयसर तुमी बायबलांत पळयलें जाल्यार कोंकणी बायबलांत फूट नोट बरयला. बायबलाच्या सकयल थंयसर बरयला. ग्रीक भाशेंत पाराक्लेतोस म्हळ्यार एकल्याचे पाडतेन वावुरतलो. कोर्तींत वकिलाक पाडत घेवन वेवहार केल्ले बरी म्हणयत. सो हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलें, तुमचे बगलेन रावचो, तुमकां आदार दिवचो. तेंच कोर्तीक गेले जाल्यार तुमी उलयचे म्हणना, बदलाक तुमचो लॉयर उलयता. तुमचे पाडतीन तो झुजता, तो आर्ग्युमेंट करता. तर आतां आमी कितें पळयलें म्हळ्यार ह्या वाचपांत आयकूंक मेळचो शब्द सुमार 10 फावटी उत्तेजन, प्रोत्साह, बुजवण वा एनकरेजमेंट. आनी हो शब्द आमी म्हळें ग्रीक भाशेंतावन आयला. आनी ग्रीक भाशेंत ताचें मूळ जावन आसा पाराक्लेयो. आनी पाराक्लेयो म्हणसोच शब्द जेजून पवित्र आत्म्याक भासयतानाय उपयोग केला. आनी तो म्हणटा पवित्र आत्मो तुमकां मजत दितलो, तुमच्या बगलेन रावतलो. एका लॉयरा भशेन तुमचे पासत तो वाद मांडटलो बापा मुखार. तर आतां देव सर्व प्रोत्साहाचें, उत्तेजनाचें मूळ जावन आसतना तें दिवचें कोणें? पवित्र आत्म्याक. आतां स्विगी वा झोमॅटो ही ॲप्स आसात न्ही. सो तांत वचून तुमी कितें करयेत?
तुमी तुमकां जाय जाल्लें खाण ऑर्डर करियेत. ह्या दिसांनी तांकां बरें बिझनेस आसा, कितें म्हळ्यार लोक तांचे मुखांतरच ऑर्डर करता, कित्याक भायर वचूंक लॉकडावन. सो तुमी ॲपाक वचून थंयसर तुमकां जाय जाल्लें हॉटेल विंचयेत, जाय जाल्लें खाण विंचयेत आनी उपरांत ते तुमकां तें खाण हाडून दितात. कधी जावन तुमी तांकां पयशे दिवंक आसात. सो जे खंयचें हॉटेल तुमी ऑर्डर करतात थंयसर खाण आसा न्ही, पूण तें खाण तुमकां हाडून दिवचें कोणें? झोमॅटो वा स्विगीच्या एजंटान, तांच्या सेल्समॅनान न्ही. तशेंच देवातय आसा उत्तेजन. देव जावन आसा सर्व प्रोत्साहाचें मूळ. देव जावन आसा उर्बेचें मूळ वा कझन म्हणून येता आमी, ट्रेजर. पूण तें देवातावन हाडून आमकां दिवचें कोणें? पवित्र आत्म्यान. सो पवित्र आत्मो डेलिव्हरी बॉय म्हणून येता. कशें स्विगीचो आनी झोमॅटोचो हॉटेलांतावन हाडून खाण आमकां दिता गे, तशें देवातावन प्रोत्सव आनी उत्तेजन हाडून दिवचें कोणें? पवित्र आत्म्यान. भोवन न्ही भणिनो, आमकां ह्या उत्तेजनाची गरज आसा गी. आमकां बुजवण जाय गी, आमकां एनकरेजमेंट जाय गी, खंडीत जावंक जाय. आमकां मात्र न्ही, जेजून जर पवित्र आत्मो मजतदार धाडिल्लो जाल्यार ताच्या शिसां खातीर, त्या दळा ताच्या शिसां खातीर आनी आतांय ताच्या शिसां खातीर. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या मरणा उपरांत आनी ताच्या स्वर्गारोहणा उपरांत हे एका रितीन देदेस्पोर जाल्ले, एका रितीन निराशे जाल्ले आनी तांकां धैर्यान भरचे खातीर, तांचे थंय उर्ब हाडचे खातीर, तांकां तांच्या मिसावांत उत्तेजन दिवचे खातीर जेजून ह्या मजतदाराक धाडिल्लो. आनी तशेंच मुखार भोवन न्ही भणिनो, जेजूचे पाटलावदारी जावन आसचे आमी आमच्या जिवितांत जायत्या समस्यांक फुड करता, जायत्या कश्टांक बळोक जाता, जायते पोटी तांचे भशेन आमी देदेस्पोर जाता, आशा सांडटा, दुबावता, खावजेता. आनी ह्या संदर्भार आमकां एकलो मजतदार जाय. आमचो एकलो याजक कोरोना पिडेक वळख जाल्लो आनी उपरांत ताका गूण जालें. आस्पत्रेन एडमीट जाल्लो तो, गूण जालो आनी उपरांत ताचो अनुभव वांटून घेता आसतना तो म्हणटा, कोरोना पिडेंत पिडेच्या की चड मारेकार कितें गी म्हळ्यार एकसुरपण. कितें म्हळ्यार तुवें एकल्यानच आसाजे. आतां सडावो तूं आस्पत्रेक एडमीट जाल्ले कितें जातात, आमचे वट्टू कोणी आमचे मोगाचे रावतात. तेन्ना डाक्टरान दिवच्या वखदां सांगाता ह्या मनशाचें सांगातपणू, त्या मनशाचें उलोवणें, त्या मनशाची उत्तेजनाची उतरां आमची पिडा बेगीनच गूण जावन खराण जाता. पूण कोरोनान तशें न्ही. तुवें एकल्यानच रावोजे. कितले दीस? मिनिमम 15 दीस. पूण पिडा आनीक लांबली जाल्यार, तुजे सिम्पटम्स उणे जायना जाल्यार तुवें मागीर एकसुरपणानच आसाजे. आनी हीच एक व्हडली पिडा कोरोनाच्या की एकसुरपणाची. तशेंच मुखार भोवन न्ही भणिनो, आमच्या जिवितांतय आमी दुसऱ्या सांगाता जियेता जावं पुरो, आमची गोबायल भुरगीं आमकां आसात जावं पुरो, पूण थोडे फावटी समस्या येता आसतना पळया आमी एकसुरपण भोगता. आमकां कोणूच ना, सकडांनी आमकां सांडून घाला म्हणचें चिंता आमचे थंय येता. आनी ह्या संदर्भार खंडीत जावन आमकां उत्तेजनाची गरज आसा. आमकां धैर्य दिवच्या एका व्यक्तीची गरज आसा. आमकां प्रोत्सावाची उतरां उलोवच्या व्यक्तीची गरज आसा. आनी हें प्रोत्सव, हें उत्तेजन, ही बुजवण, हें धैर्य कोण दिता? पवित्र आत्मो बापातावन आमकां दिता. कितें ताचें नांवच आसा मजतदार. ताचें नांवच आसा उत्तेजन दिवचो.
त्याचे नावच आसा प्रोत्सव दिवचो. तर हो पवित्रत्व आमकां कशें प्रोत्सव दिता? आमी कसल्या पुरा चॅलेंजेसांक वळख जाता ताचेर हुंदून आसा पवित्रत्व आमकां कशें प्रोत्सव दिता गे म्हणून. आमी फुड करच्या पंतव्हानाचेर हुंदून पवित्रत्व आमकां उत्तेजन दिता. कित्याक म्हळ्यार आज म्हाका असो समजसो तुमकां आसचो ना, वा तुमकां दोसो समजसो तुमच्या शेजारच्याक दोचो ना. सो हर एकल्यानी फुड करच्या समस्येचेर हुंदून पवित्रत्व उत्तेजन दिता, प्रोत्सव दिता. दाखल्याक जर तूं एकसुरपण भोगताय जाल्यार पिडे वरवीं मात्र न्ही, थोडे फावटी अशेंच आमकां एकसुरपण भोगचें आसा. लोनलीनेस, काम आसा, पयशे आसा, बायल भुरगीं आसात, सकट आसा, पूण जाल्यारय एका रितीचे एकसुरपण भोगता. आतां ह्या वेळार पवित्रत्व आमकां तूं एकसुरो न्हय बाबा, तूं एकसुरे न्हय, हाडे देव आसा तुजे सांगता म्हूण आमकां उगडासाक हाडचे मुखांतर आमकां धैर्य दिवंक तो शकता. पळया, एकसुरपणाचें चॅलेंज आमी अनुभव करतना पवित्रत्व आमकां सांगूंक शकता की बाबा तूं एकसुरो न्हय, बाये हाडे जेजू आसा तुजे सांगता म्हणून. आतां थोडे फावटी आमकां इतलें काम आसता की हे 24 वरां पावनात म्हणून भोगता. म्हाका भोगता तशें 24 hours पावनात म्हणून. कित्याक तें जाय, हें जाय, तें करूंक आसा, हें करूंक आसा, थंय वचूंक आसा, हांगा वचूंक आसा, आमी मस्त बिजी जाता आनी वेळ पावना. आतां ह्या संदर्भार वेळ पावना, म्हाका तें करूंक आसा, हें करूंक आसा म्हणून एका रितीन स्ट्रेसफुल जावच्या संदर्भार पवित्रत्व आमकां सांगूंक शकता की हाडे रे बाबा, तुका हें करूंक तें करूंक मात्र न्हय, हाडे तुज्या जिवितान आनी एक काम तुवें करूंक आसा. कालें तें तुवें सर्गाक वचूंक आसा. त्या देखून हांगा तें करचें हें करचें मात्र चिंतल्यार पावना. सर्गाक वचची तुवें तयारी करूंक आसा. उडास दवर, हें तुज्या जिविताचो शेवट. पळया कशें आमी बरी जिणी जिवच्याक पवित्रत्व हांगा आमकां आदार दिता, प्रोत्सव दिता म्हणून. आतां ह्या दिसांनी आमकां भायर वचूंक जायना न्ही गे. कशें आमी बुजवण जोडटा, कशें आमी इन्स्पिरेशन जोडटा, कशें आमी प्रोत्सव उत्तेजन देवातां जोडटा, तशेंच तें आमी हेरांक दिवंक आसा न्ही गे. पळय हांगासर देवाचें आयच्या वाचपांतलें उतर पळया. तो आमकां बुजवण दिता, देखून ताचे तावन आमकां लाभलेले बुजवणे मरिफात सकट तरांच्या कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक बुजोवंक आमी शकता. तर फर्स्ट आमी देवातावन बुजवण जोडटा आनी उपरांत कश्टांत आसच्यांक बुजवण दिवंक शकता. तर आमकां एक पवित्रत्वेतावन बुजवण जोडची जबाबदारी आसा आनी दुसऱ्यान ती बुजवण हेरांक दिवची जबाबदारी आसा. आतां ह्या दिसांनी आमकां भायर वचोंक जायना, मुखामुखी मेळोंक जायना, पूण खंडीत जावन आमी हेरांक उत्तेजन दिवंक जाता. आमचे लागीं मोबायल आसा, आमचे लागीं WhatsApp आसा, आमचे लागीं ईमेल आसा, आमचे लागीं फेसबूक आसा. हें पुरो वापरून आमी उत्तेजन दिवयेत गी. चिंत्या तुमच्या शेजारचो वा तुमच्या कुटुंबाचो आज क्वारंटायनर आसा, एकसुरपणांत आसा, म्हळ्यार ह्या पिडे दरम्यान. सो ताचे लागीं
तो एक सुरपण बघता आसतना ताका एक मेसेज धाडयेत गी, ताचे लागीं फोन करून उलोवयेत गी. पळया, जावं पुरो तुमकां कळीत आसा एक निर्दिश्ट व्यक्ती एका विशेष संकश्टाक सांपडला आनी ताचे थंय धैर्य उणें जाला, तो निराशी जाला, ताचे लागीं आमी उलोवयेत गी. तसले समस्ये आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार आमी कशे फूड केल्ले म्हणून ताका सांगयेत गी आनी तो समस्या फूड करूंक ताका आमी धैर्य दिवयेत गी. आमची सांगातपण बसोवयेत गी. कांय ना जाल्यार भियेनाका, हांव आसा तुजे सांगाता, हांव मागता. आनी मागण्याक देवाक असाध्य म्हणजे कितेंच ना. आमी ताचे पासून मागयेत गी, मागणे बसोवयेत गी. दुसरें खंयचेंय जायना जाल्यार तर मुगळ भोवन निबडिनो, आमच्या जिवितांत समस्या येवचे, पंतव्हानां येवची, चॅलेंजेस येवचे, कश्ट येवची, पिडा येवची, 100% शुअर आमकां ताचेंतावन सुकारे मारूंक जायना. त्या संदर्भार निराशी जायनासतना पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागया. कित्याक तो जावन आसा बापातावन सर्व प्रोत्साह, उत्तेजन, धैर्य आनी बुजवणेचें मूळ. सो ताचेतावन मागून आमकां तें धैर्य, बुजवण, प्रोत्साह आनी हाडटलो. सांगतच हेरांक असले प्रोत्साह, असली बुजवण दिवंक आमी मुखार सरचें. भोवन निबडिनो, आयच्या वाचपांत संपावलो म्हणालो, देव जावन आसा सर्व बुजवणेचे, उत्तेजनाचे, प्रोत्साहाचे, धैर्याचे मूळ. वैगी आतां कीर्तनकार म्हणटा, येया असल्या देवाची रूस साकोन पळया. येया, या देवतावन सोडवण जोडा, या देवतावन उत्तेजन जोडा, या देवतावन धैर्य आपणाया. अनेक उतरान सांगचे जाल्यार येया देवाक साकोन पळया. कित्याक तो जावन आसा स्वादी गोड. ताचे थंय मेळटा सर्व बुजवण, सर्व उत्तेजन, सर्व धैर्य. कीर्तनकार म्हणटा, हांव ताचे लागीं गेलो, तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर्व म्हज्या कश्टा अनवरांतलें ताणें म्हाका निवारलो. ताचेर दोळे लावन रावतेले संतोष भरीत जातात. तांची मुखामळां लजेन केदींच भावनांत. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सगळ्या अनवरां आकातांतलो ताका निवारलो. ताका बुजवण दिली, ताका धैर्य दिलें, ताका उत्तेजन दिलें, ताका प्रोत्साह दिलो. आनी कीर्तनाच्या अखेरेक तो म्हणटा, ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. हाच्या वांजलांत 8 बागे विशयंत समातेव आमकां सांगता. आनी हांगासर कीर्तनकार म्हणटा, देवाच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. देवातय उत्तेजन, देवातय प्रोत्साह, देवातावन धैर्य जोडतलो मनीस खरोच भागी. कोणाक नाका असलें भागीपण. ही कृपा मागून हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पोराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं.
साकून पळया सर्वेस पोरकीतलो स्वादीक गोड. मुझे सोवे मेळून सर्वेस्पराची कीर्त गजया. एका ताळ्यान आमी सक्कट ताचें नांव हरशिया. सर्वेस्पोराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकलो, आनी आयकून सर म्हज्या कश्ट अनवरांतले म्हाका ताणें निवारलो. साकून पळया सर्वेस पोरकीतलो स्वादीक गोड. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोष बरीत जातात. तांची मुखां मळां लजेन केदींस बावनान. कश्टतेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. साकून पळया सर्वेस पोरकीतलो स्वादीक गोड. ताच्या सेवका भोवतीं वेडो घाल. सर्वेस्पोराचो दूत तांकां राखता सांबाळटा. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खोरोसबागी. साकून पळया सर्वेस पोरकीतलो स्वादीक गोड. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दिताव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येताव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दिताव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागताव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागताव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन बार्बिन पात्रोल टेल्लिस कायकणी मुर्डेश्वर जावन
समीरा कब्राल दुंबिविली मुंबई तावन तेरेसा डिसूजा पडमुन्नूर किन्निगोळी मंगळूर तावन आणि ब्रुनो लुविस वालेन्शिया आतां आबुधाबी तावन तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच देवदीन मेरियन पिरेरा नारा विबेळतंगडी तावन सर्वीस पोर देव हाका सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो दीस आनी एक नवो हप्तो हांव मागतां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा खर्मलीत याजक. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात तीं धाडूंक विसरतात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सअप करा. हांव तें चुकोन आसतना आदल्या दिसा रातीं धाडून दितां. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आतां वॉट्सअपार एक नवें फीचर आयलां. तें कितें म्हळ्यार जर तुमकां हो ऑडियो लांब जालो म्हणून बघता जाल्यार वा तुमकां वेगळी आयकून मूग दिचें जाल्यार वा हो ऑडियो बारी स्लो आसा म्हणून बघता जाल्यार त्या ऑडियोचेर तुमी क्लिक केल्यार जालें. थंयसर तुमकां त्या ऑडियोचें स्पीड चड करूंक जाता. स्लो असो ऑडियो वेगळी आयकून मूग दिवंक जाता. जर तुमकां वेळ ना जाल्यार वा तुमकां स्लो आयकूंक नाका स्पीड आयकूंक जाय जाल्यार त्या वॉट्सअपार तुमी ऑडियोचेर क्लिक केल्यार तुमकां थंय ताचें स्पीड चड करूंक जाता. हें वॉट्सअपार आयिल्लें नवें फीचर लक्षण जावन आसा. मोग असो फाल्यां परत मेळटा. देव बरें करूं.